गुरुमान काल जे कर्नाटकाचे जे मंत्री आहात तो DK शिवकुमार आमचे गोवाचे चीफ केला त्याचे तुमचे किती म्हणणे आहात त्याच्या भितर? काल हांव व्हिडिओ पळयतालो कर्नाटकाचे डेप्युटी चीफ मिनिस्टर DK शिवकुमार हेणे काल आमचे माननीय मुखेलमंत्रीचे अशब्द जे आसा वाळून जे आसा हेणे टिप्पणी केल्या. सगळ्यान पयली हांव कडे शब्दांनी DK शिवकुमारांनी जे वक्तव्य केलां हेका कंडेम करता की अशे तरेन जे आसा शब्दाचो वापर हे दाखोवन दिता की मानसीक संतुलन जो आसा कोणाचो जो आसा आयज बिगडला. आयज सर्वोच्च न्यायालय देशाची सुप्रीम कोर्टान म्हादईचो आज इशू जे आसा मॅटर चलता. मॅटर जे आसा आयज सबज्युडायज आसा आनी हे मॅटर सबज्युडाय आसतना आमकां पूर्ण खात्री आसा सगळ्या गोंयकारांक की म्हादई जो इशू आसा हो सुप्रीम कोर्ट जो आसा हेजो सुटावो करतली. आनी हे मॅटर सुप्रीम कोर्टान आसतना असलें जें आसा स्टेटमेंट दिवप हें काँग्रेसीचें कल्चर कितें, तांकां न्यायालयाचेर कसलोच विश्वास ना हें दाखोवन दिता. गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ही इज अ फायटर. हो आपली लास्ट ब्रेथ बसून आपलें ब्लड ताचे लास्ट जे आसा ब्लडाचो ड्रॉप बसून म्हादईक सेफ करपाक लागून जो आसा फायट करतलो हे आमकां गोंयकारांक जे आसा हेची खात्री आसा. आनी हितून म्हाका दिसना की कसलेंच पॉलिटिक्स जो आसा हितून आसा म्हणून, कित्याक सगळे जे आसा हेका आपली आवय म्हणून जे आसा आयज झगडटा. आनी भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्ता प्रत्येक गोंयकार जो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताचे फाटल्यान आमी उबे आसतले. जो निर्णय डॉक्टर प्रमोद सावंत घेतलो ह्या निर्णया फाटल्यान आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फाटल्यान ठामपणान जे आसा उबे आसतले. DK शिवकुमार हो कितली वर्सां जाली आयज जे आसा कर्नाटकान जे आसा मुखेलमंत्री जावपाक जे आसा प्रयत्न करता बट तेजें दाड जे आसा खबना. सो म्हाका दिसता he is become frustrated, and since he is a frustrated he is giving such type of cheap statement against our honorable chief minister Dr. Pramod Sawant. Thank you.